हॅलो एवरीवन, कशें आहाय सगळीं तुमी? Hope all are doing well. आनी आयज 2 नोव्हेंबर, टायम जाला 12:15 आनी म्हगेलो ब्रेकफास्ट आतां जाला. आयज मातशें लेट उठोला आमी. आयज घरा आसली न्हू हॉलिडे, काल आयज हॉलिडे आसलोली. सो काल एक्चुली आमी रातीको लेटूय येयनाय. You give me an. Movie चोयताली. What happen? Give me an. आनी एक चोय कित करता, एक चोय कित करता. घराको हॉलिडेचा सगळी इसली कामां सगळें गेला आमगे हाती. What is this? Tell, what is this? Snowman. Huh? Snowman. This is snowman. And what you are going to do today on a holiday now? Play. With whom? Dada? No. So You. आतां मातशें बयसोलां कित्याक ती न्हू भितर किचना काम करता, आयदन धुयता ती. हांवें सांगलो न्हू, एकली बायल म्हाका मेळ्ळी म्हूण थोडे दीस हांवें दवरल्या ते एक म्हयनो. सो ती आतां येयल्या, झाडू बी मान जालें थंय गेलो. आनी आतां ती एक्चुली हांव आयदन दवरना केन्नाय, आयज फर्स्ट टायम. काल म्हाका बेजार येयलो रातीको धुवपा, सो आयज ती शिवली ती मागीर. ना जाल्यार हांव आमगे तेन्ना तेन्ना धुयन काडटाय. आज फर्स्ट टायम दिल ते धुवपा. आनी मुगे बेडरुमान तुलें साफ करपा उरलो आहा, तें सांगिलां आयज एक दिसा मातशें सगळें काड आनी दी म्हूण, कित्याक ती हिंगा आहा आतां हालीं टील 28 पासून आहा ती बोली. What is that? What is that? Where's the other one? Other one not there. Okay. Dirty. So You know the या, लाय रातीको इल्लेशें पोव काडलोलें, तेज म्हाका इल्लेशें सारको जालें Mommy, करपाचें. Give me. Give me. Tell Dada knows where it is. Where? Go show this and tell Dada to give the matching one. Go, go inside. Mama, no, you don't. मसाल बीन हांवें हाडून दवरलो आहा. हे तुमी कटन चोयले आसलें न्हू मुगेलें न्यू हांवें बर्थडेयार आयिल्लें तें रेडी केलें कॉम्बिनेशन. एक्चुली जायत लायट येता भितर, ताका न्हू म्हाका मातशें लायनींग घालूंक पडटा म्हाका. सुबेज पातोड आहाय, ताका मातशें लायनींग घालूंक पडटा तर म्हाका Mama, भितरल्यान. Mama, चोयता केदोन टायम Mama, मेळटा. Take people. Like, And what is this now you're doing? Like it don't know be. And where's the other one? Oh God, enough. I remove my towel. Yeah. So, अशें म्हाका रांदपा बीन कांय नाका. रांदपा मुगेलें कालचें चिकन आहा, मामी काल ग्रीन कोड कोन्न गेलोली दुदयाची, ती आहा. घोडे इल्लेशें शीत करतलें, मागीर जालें. सुबेज कांय ना. आनी तें सरपतें हांगात कोण काडटलें, ती एक फावट गेल म्हणटरी मातशें, कित्याक तें बेश्टें हाडलो हांवें काल. एक्चुली म्हाका तें जायें कोण दवरपा जाय, कित्याक केन्ना कोण येयल्या बीन बऱ्या पडटा, तेका लागून. सो नुस्तें बीन मेळटा आमकां ह्या दिसांनी बरें. आतां हांव गेलें ना, पूण आतां 2 दीस एल केन्ना हॉलिडे आयल्यार म्हाका सकयल वचोंक मेळना, चड हांव वचना. तो इतले जाण म्हाका केन्ना बरें पडटा, मागीर सगळें शॉपिंग बराबर करता आनी येता मागीर तेजे बराबरूय. सो ह्या दिसान गेलें ना हांव, 2-3 दीस जालें हांव गेलें ना. आनी सरपतला रेसिपी आनी तुमकां कितें सांगा, तुमी बरें बरें रांदताय आसतलें, but still I show recipe. म्हणजे मसाल केलो आहा सगलो, हांव कित कित घात न्हू मसाल्यांतू, ते इन्ग्रिडियंट्स हांव घालतलें हिंगा. आनी हांव अशें करून म्हणजे कित करून करता दाखयता मुगे भाशेन. मसाल बीन हांव सायडीन घातलें, कित्याक म्हणजे ऑलरेडी मसाला हाडलो आहा आतां. आनी हांव विनेगर बीन सुबेज सारको करना आमगे घरा, आमकां करता जाल्यार, कित्याक हांव टॅमरिनूय यूज करता आनी इल्लीशी विनेगर यूज करता, कित्याक तें सुबेज विनेगराचे मागीर ते बोन्सां बीन बोन न्हू, ताका लागून हांव सुबेज यूज करना. सो हाफ टॅमरीन घाता आनी थोडीशी विनेगर घाता. आनी सुबेज हांव तें तेलान बीन भाजना, तें मीठ आहा तें सुबेज हांव भाजना, बेश्टें मातशें तोडशिता, इल्लेंशें तेल घाता आनी तोडशिता बेश्टें, कित्याक तें तेल ऑलरेडी सुकत न्हू हेजें. सो ताका लागून हांव दाखयता तुमकां मागीर हांव कितें करून करता तें. सो आनी आयज today I want to wish specially my cousin sister. आयज तेगे बर्थडे, वेनिता. गोंया आहा तें, तें म्हगे माशेनागे चेडूं. I want to wish her a very happy birthday, Venita. May all your dreams come true and may you get all the happiness in life. आनी तेका न्हू तुमकां हांवें दाखयलो ना एक विडियोचेर, तें तियात्रान बीन काम करता. So she is a lover of Konkani. त्या तियात्रान एक फावट तुमकां हांवें विडियो दाखयलो, तो विल्लेपाले येयले तेदोना. So it is her birthday today. God bless you Vanita, and may you get all the happiness in life, many many years to come, and have a lovely day. Say happy Happy birthday. Vanita Mashan. Happy birthday, Marita. Mashan, God bless you. Say God bless you. Have a nice day. चल, see all in some time. आतां न्हू मुगे प्लॅन मातशें चेंज जाला. सोलपाचें हांवें होल्डाचें दवरलां आनी म्हाका स्वता पयलीं हांव एक ड्रेस कातुल्या बरो म्हूण, कित्याक एल्कन आनी एल्कनाक घेवन सोंपलो गेलो हा विल्ब तो भायर आसतना बरो म्हाका मातशें कॉन्सन्ट्रेट करून कातरूं, कित्याक न्हू हें लुकोट सामकें कॉम्प्लिकेटेड. दाखयता तुमकां केसो आहा तें. शिंवपाकूय कॉम्प्लिकेटेड, कातरूंकूय कॉम्प्लिकेटेड. म्हाका स्वता एक दोन दीस लागतले म्हाका शिंवपाक. लेस दाखयता तुमकां हांव खंय कितें करून आहा तें. आख्खी बिडड, फूल बिडड दाखयता तुमकां. चोयाय, फूल फूल बिडड लेस. हे सगळे म्हाका हॅमराचे फोडूंक पडटले बीड्स. आख्खे शिंवपाक म्हाका जायत टायम लागतलो. आनी न्हू हें लायनींग, तेजें लायनींग काडून दाखयता तुमकां. एक्चुली शेड बरो आसा लायनींग न्हू, पिंक पिंकाची हो शेड बरो आसा तेसो. शेड बरी आहा. This is the shade. म्हाका स्वता हो मुगे आयज कंप्लीट जावचें ना, म्हाका 2 दीस लागतले. आयज सॅटर्डे, संडे म्हाका करूं मॅच ना. म्हाका स्वता मंडे कंप्लीट जातो म्हणून ड्रेस. तर हांव मातशें आतां तो गेलो आसतो न्हू, बेगीन बेगीन कातोता, एटलिस्ट कातून तरी दवरता. कातोलो जाल्यार म्हाका मातशें इजी लागता, पूण हालीं कॉन्सन्ट्रेशन कातोता आसतना आसपा जाय. जाल्यार मातशें तरी रोंग कातोलें जाल्यार मागीर गेलें, you to pay for the material. म्हाका आनी करूंक पडटलो मागीर. सो चल, हांव कोत्ता आतां, मातशें कातोता. हो व्हिडिओ न्हू हांव आतां आयचो व्हिडिओ एंड करता. आनी फायनली मुगे ड्रेस जावपा येयला. इल्लोसो उरलो आहा मातशें. Anyhow I am going to complete it today. So thank you everyone for watching my videos. God bless everyone, and do like, share, subscribe to my channel Sarina D'Cunha vlogs, Goan in Mumbai. Thank you and God bless.